कळ्ळें एक्सिडेंट आनी हांगा कितें आहा? म्हाका आमचो वेलसोनचो पंच आहा. फुडें. बाब रेमितीन. हां. रेमतीन म्हाका फोन केलो 7 वरांचेर की आमचे तळ्याक दुसरो सायड आहा तितून एक गाडी भितर पडली आनी विचारलें तेका, हो कितें जालो म्हणून. कोणाक कांय जालें ना, भितर पडलो. आतां आमी येयली जाल्यार ती गाडी सारकी भितर आहा. चोयला तुमी, आमी आमचो थंय एक क्रॉस जाल्लो, इतलो मिलाग्रीचो क्रॉस, तो तो बोर्ड आहा, त्या बोर्डार सगळें भितर पडलो. आतां वयर काडटकूच आमी ती चोयलो, रेंट कार तें चोयलो जाल्यार तेगे ड्रायव्हरा पांयांक बियरा बाटले. This is not the way. हो एक एक्सिडेंट एक जावपाक शकता आमी म्हणटाय, पूण हे भाशेन तर ते पियोन तरी भाशेन तर गाडी चलयता आनी हे भाशेन एक्सिडेंट करता. त्या सायडीन तर लोक आहलोलो, आयज तो लोक एक्सिडेंट जाता. मागीर म्हणटाय कितें, ट्युरिस्टाक त्रास करताय. सो आमी ट्युरिस्टाक त्रास करनाय, बट आमी दाखोवपाक सोदता तेगे रेंट कारान पांयांक, ड्रायव्हराच्या पांयांक बियरा बाटले. So this is not fair न्हू. तुमी कितें करताय आनी ते सावला जाल्यार ते व्हडले गाडी इतली भितर पडो. आनी कोण रेंट कार दिताय तांकांय आमी सांगताय, तांकां मातशें एडवायस करया की बाबा, बियर घेयनाकाय, बियर दवरनाकाय गाडयेन आनी पिवन चलयनाका. इतलेंच. एक्सिडेंट कोणाकूय जावपाक शकता. आमी एक्सिडेंट जावन तेजेर हांव कांय म्हणना.